आतां जर एकलो कोण चलोन वयता आनी फाटल्यान स्कूटर येयली जाल्यार चलोंक मेळना ह्या रस्त्याचेर, कित्याक सबंद हांगा गार्बेज जाल्लेली आहा. आतां हांव चलोन वयता हांगासर, म्हाज्या फाटल्यान स्कूटर व्हरून मारता. ही परिस्थिती जाल्या म्हापसा खोर्ली. पळय लोक चलोन येतात. हांव नको लोक कशे चलोन येता हांगासून ते 5 मिनटां हांगासर उबो रावंक जायना. आतां हांव उबो हांगासर व्हिडियो करता पूण जायना, नाक बंद करून येवचें पडटा. ही परिस्थिती जाल्या म्हापसा खोर्ले हांगासर. ह्या गार्बेजीन अख्ख्या रस्त्याभर गार्बेज आहा. कोणाचेच लक्ष कशें नाका म्हणटा हें. शेखर गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां खोर्ले आहा, खोर्ले म्हापसा. हो खोर्लेंतलो एक भितरलो रस्तो. जेन्ना पुलीस स्टेशना कडसून खोर्ले येताय फुडें मागीर एक स्पीड ब्रेकर गावता. उसापकार जंक्शन आहा हयसर. थंयसून लेफ्टान जो रोड येयला पळय हो रोड तो सामको स्ट्रेट पावता. पळया कितें जाल्या परिस्थिती ती रोडाची. या पळय गार्बेज रोड हो खोर्लेचो गार्बेज रोड हो. हांगासर आतांच न्हू कितलेच म्हयने जाले अशेंच आसता हें कितें, अशीच गार्बेज पडली आसता. आनी हांगा सरावंडींग सगळे लोक वस्ती, बरे घरां आहात, बंगले आहात, बिल्डिंगी आहात. म्हणल्यार हांव नको कोणूच कांय कित्याक करिनाका म्हणटा हांगासर. पळया कितें जालां तें. एका सायडीक रस्तोय फुटलेलो आहा आनी जेन्ना कोण चलोन येतात ते नाक बंद केल्या हांगा चलोंक मेळना. हांगासून कोणूय रावचो 10 मिनटां उबो रावन पळोवचो हांगा येवचो आनी कितें परिस्थिती हांगासर आहा ती. हे पळय हो रस्तोय फुटलेलो आहा. आतां 4 व्हिलर बी कशी वयता ते हांव नकळो. हे पळय हें सगळें गार्बेज जाला पळय. हे गार्बेज सगळी भाजी जाल्या हांगासर गार्बेजी. पळय गाडयो वचोन आनी तशें 2 व्हिलर एकलो कोण चलोन येत तुका वाट ना. कित्याक आतां हांव फुडें वयतलो आतां फुडल्यान स्कूटर येता कितें. पळया ही परिस्थिती म्हापशान जाल्या. वयता थंयसर गार्बेज आनी हे आनी पळय कितें तें. हें सामकें शॉकिंग कशें. हें खंयसर तर जंगलान कोण गार्बेज उडयना व्हरोन जेन्ना हायवेचेर बी सायडीक थंयसर झाडांनी. तशी हांगा जाल्या. हे खोर्लेन सारकें मेन सिटी एरिया खोर्ले म्हापसा. अशेंच न्हू हेका कितलेच म्हळ्यार अशें आहा हें. आनी हेजे वरसून गाडयो वचोन हें बरें प्रेस जाल्लेलें आहा पळय. हांगा हाडून कोण लोक उडयतात पोतयो. हो स्पॉट हो कसो उरलो काय म्हणटा स्पॉट हो तो गार्बेज स्पॉट हो. थंय हांगासरूय तशेंच आहा. हांगाय उडयलेलें आहा. सरावंडींग घरां आहा सगळीं. पळया लोकांनी चलपाचें खंयसर. हांव नको स्कुलाचे भुरगे बी एवटेन येता जाल्यार म्हाका खबर ना. म्हाका कोणी काल सांगलें ताका आयज हांगा येयलो हांव पळोवपाक. हें पळया म्हणून कितें जालां तें हांगासर. हे गार्बेजचो कोणी म्हाका फोटो धाडलो काडून. शे म्हापसा आमचें वयता थंयसर पांय घालता थंय गार्बेज, खड्डे रस्त्याचेर. अशें उलो एकलो व्हिडियोचेर उलयला सकाळीं. तो ट्रक जो उरलेलो मदीं रस्त्याचेर रस्तो ब्लॉक केलेलो डांगी कॉलनी धुलेर. थंय आतां पळय लोकांक आतां कशें चलचें पडटा पळय. अशें म्हाका दिसता कोणी पळोवंक नासतलें अशें असलें सिट्युएशन. अशें खंयसरूच म्हापशान आहा तशें. तशेंच हांगासर उदकाची पायप लायनी फुटलेली आहा. पळय कशें उदीक वयता तें. हेजेरूय कोणाचें लक्ष ना. पळया हें गार्बेज जालें तशेंच पायप लायन पळय कशें उदीक वयता भायर. पळय वेस्ट जाता पळय उदीक पळय.